बीतोयो विषे हाँ तुमका कृष्णा तेल्यानो येया वजन भक्तेल्यानो येया बीतोलो विषे हाँ तुमका सिरकार सोम्या स्तुति ताचे तै संतोष भक्तोलो नियाय ताचे कृति कृष्ण तेल्यानो येया वजन भक्तेल्यानो येया दीतोलो विषे हाँ तुमका बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कृपा देवासो मोग आणि पवित्रात्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते मोगाचनो आनी एक पावटी औचित्य म्हणले बरे कुटुंबांत जाल्ल्या मरणाच्या रितींत वांटो घेवंक आमी हांगासर संगता मेळ्ळ्यांव. थोड्या म्हयन्या आदी आनी एक व्हडलो भाव आमचो देवादेन जाल्लो आनी आज परत आमचो भाव हेन्री डिसोजा औचित्य मरण पावला आनी ताच्या मरणाच्या रितीन वांटो घेवंक आनी ह्या मरणा वरवीं दूख पावतात ताची पतीन ताची भुरगीं भाव आनी भयणी कुटुंबादारां संगता मेळोवन हे आमच्या भावाक आदेवस मागोवंक हांगासर संगता मेळ्ळ्या हांव. प्राजिताच्या काळार आमी आसा आनी ताच्या किवर्त्या तरान भाग्यवंत हप्त्यांत आसा. सोमिया जेजूच्या कश्टां मरणां आनी पुनर्जिवनपणाचो उडास काडचे आमच्या सोडवणेचे मिस्तेर नियाळ करचे भोव पवित्र दीस हे जावन आसात. आनी असल्या एका भाग्यवंत हप्त्यांत आमच्या भावान संवसारी जिवीत आखेर करून ताणें विश्वास दवरलेल्या सर्गींच्या बापाच्या घरा तो फुडें सरला आनी ताका देवस मागोवंक आमी हांगासर संगता मेळ्ळ्या. ह्या मिसाच्या बलिदाना मुखांतर आमी आमच्या भावाक देवाक समर्पण दिता. ताणें ह्या संवसारी जिवितांत सोम्यासो मोग करूंक आनी ताची कुटुंबाची जबाबदारी बरी कन्न पाळूंक अखेर पर्यंत तो वावुरलो. ताचें कश्टांचें जिवीत ताणें सरलें. ताच्या सर बऱ्यापणाचें इनाम सर्गींच्या राजांत देव ताका फोवो करूं दी आनी दुखांत आसा ताच्या कुटुंबाच्या संध्यांक तो सुखाक उदार देव हे दूख सोसून व्हरूंक आनी तांचे संवसारी जिवीत बऱ्यान मुखार सून व्हरूंक आदार दिवं दी म्हूण आमी मागया. ह्या मिसाच्या बलिदानांत फवते परी वांटो घेवच्याक आमचीं पातकां वळखून घेवया काकूत आनी बॉक्सांनी मागया. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा दया करून आनी बॉक्सांनी दिवंक तुजो सुविशेश गूण म्हूण आमी सतमंता. हेन्री डिसोजा आमच्या भावाक ह्या संवसारांतलो आपोवन व्हेलोय. तुजेर भावार्थांनी भरवसो दवरून तो जियेलो तर सासणाचें सुख भोगूंक तुज्या गोपान ताका घे म्हूण कालतेपणी आमी तुजे लागीं प्रार्थता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. विलापाच्या पुस्तकांतले वाचप. म्हज्या आत्म्याक शांती ना, संतोष म्हळ्यार कितें म्हूण हांव नेणा.
देखून हांव म्हणटा नपयत जाला म्हजे वैभव आनी सरस्परान म्हाका दिल्लो बरोसो. म्हज्या दळदीरपणाचो आनी निराशीपणाचो उगडास फकत कोडू पिवन आनी पिंत. म्हजो आत्मो परत परत हेंच चिंता म्हजे भितर तो कतीन बुडला. पूण हें हांव म्हज्या मनान धरतां आनी हाचे वरवीं म्हाका बरोसो आसा. सरस्पराचो विश्वासी मोग केदीन सोंपना, ताचे काकुळटीस केदीनच अंत ना. हर सकाळीं ती नवी करेंस वर्तेन तुजे विश्वासी पूण. म्हजो आत्मो म्हणटा सरस्पर म्हजे दायज, देखून ताचेर हांव दवरतां म्हजो विश्वास. ताची वाट पळोवन रावतल्या मनशाक ताका सोदतल्या आत्म्याक सरस्पर बरो. सरस्पराच्या तारणा पासत शांतीपणी वाट पळोवन रावल्यार बरें. देवाचें उतर हें. जीवंतांच्या गावान हांव सर्वेस पुरासमोर संकतां. जीवंतांच्या गावान हांव सर्वेस पुरासमोर संकतां. सर्वेस पुराच्या मोगान भरला काळीस मोजे, ताका उलो मारलेल्या ताणे कांदिले. जीवंताच्या गावान हांव सर्वेस पुरासमोर संकतां. मुर्णाच्या स्वरूपासानी म्हाका वेडो घालो, कंती दुखीन बुडलेल्यां सुम्यांनी वारलो. जीवंताच्या गावान हांव सर्वेस पुरासमोर संकतां. जीवंताच्या गावान हांव सर्वेस पुरासमोर संकतां. तुमचे सवे आसू, तुमचे सवे आसू. सांजुवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. ते वेळी जेजू सुदेवांक म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, जो कोण म्हज्या उतरांक कान दिवन म्हाका धाडलेल्याक सत्मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटा.
ताचेर ख्यास्तीचे फर्मण पडचे ना। तो येदोळस मोरणांतलो उतरून जिविताक येवन पावला। सतस हांव तुमकां सांगता, मेल्ल्यांनी देवाच्या पुताचो ताळो आयकोनसो काळ येतलो, येतलो मात्र न्हय तो येदोळस आयला। जी कोण हो ताळो आयकता तीं जियेतलीं, जशें आपूण स्वजिविताची जर तशें बापान पुताकी स्वजिविताची जर जायसो केला। त्या शिवाय जर्ती करसो अधिकार ताणें पुताक दिला, कारण तो मनशा पूत। इतलें आयकून तुमी अजाप जायनाकात, मेल्ल्या समेस्तांनी ताचो ताळो आयकून समाधेंतली बायसोसो वेळ येतलो। जाणी बोरें केलां तीं जिवीत भोगूंक, आनी जाणी वायट केलां तीं ख्यास्त सोसूंक उरतलीं। देवाचे उतर हे वाखणी तुका ख्रिस्ता। म्हाका वाचचें म्हळ्यार क्रिस्त, मरचें म्हळ्यार फायदो। सांव पावलन फिलिपी घरांक बरयल्लें पत्र आवस्वर एक वळ 21। पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजू क्रिस्त ते म्हज्या मोगाड बाबा आनी भयणीनो, आनी प्रत्येक जावन आमच्या मोगाड हेनरी डिसोजाच्या औचित्य मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या तिचे पोतेन भुरग्यांनो, तशेंच ताच्या कुटुंबांदारांनो। एक संस्कृत संगणी अशी आसा, आमी हर एकलो ह्या संवसारांत जियेतना खंयच्या कुटुंबांत आमी जल्मता तेन्ना त्या कुटुंबाक संतोश जाता, आनी आमी जल्मल्ली मात्र रडटा। पूण ताचे वा तिचें जिवीत तशें जायज, तो मरतना संतोशान वचूंक जाय, हेरांनी ताचें जिवीत पळोवन रडोंक जाय। वय मोगाड बाबा आनी भयणीनो, जिवीत देवान दिल्लें वर्तें देणें, आनी देवस्त ताचें जिवीत ह्या संवसारांत ताच्या योजना प्रमाणे एका कुटुंबांत जियोंक आशेता। आनी देवाक मात्र गोत्तो आसा एका मनशान कितलीं वर्सां एका ह्या संवसारांत वा कुटुंबांत जिये जाय, आनी तस्स तो जिवीत आखेर करूंक शकता। कित्याक देवाचें उतर सांगता तस्स जावन आसा आरंभ आनी अंत आमच्या जिविताचें। ह्या संवसारांत आमी जियेतना चड आनी चड देवाचीं भुरगीं जावन, तशेंच जेजू क्रिस्ताचीं भाव भयणी जावन जियेतना चड आनी चड देवान दिल्ली शिकोवण वा ताचें उतर वा जेजून दिल्ली शिकोवण वा ताचे जिवीताची देख आमी घेवन जियोंक जाय। जिवीत मोटवया लांब चड आनी चड आमच्या जिवितांत देवाची खुशी कचेंस एक श्रेश्ठ शेवट आमा हर एकल्यांचो जायसय। जिवीत खंडीत आमकां संतोशिता, पूण मरण आमकां दुखेस्त करता। पूण आमी हें सत मानून घेवंक जाय, ह्या संवसारांत कोणी जल्मल्लो शाश्वत रावना। एक दीस नाजाल्यार एक दीस ह्या संवसाराक आदेस म्हणूंक जाय, आनी सर्गींच्या वाटेर वा जिवीताच्या वाटेर समकोंक फुडें सरूंक जाय। कित्याक ह्या संवसारांत जेजू आयिल्लो मोरोंक, त्या वरवीं आमी कोण ह्या संवसारांत जियेता आमी शाश्वत रितीन ताचे संगीत जियोंक शकता। तर मोगाळ बाबा आनी भयणीनो, खंडीत ह्या आमच्या बाबाचें औचित्य मरण खंडीत आमकां दुखाचें जावन आसा। जेजूनी ताच्या मोगाचो इश्ट लाज सरतना तो रडलो म्हूण देवाचें उतर सांगता। कित्याक जी भाव भयणी ते आमचे थंय साळवळ आसता, संबंद आसता, तो वा ती मरतना खंडीत दूख जाता। संवसारांत कितलेशीं भाव भयणी मरतात, पूण आमकां कितेंच बगना,
जाल्यार आमच्या सळावळींत आयिल्ले आमचे स मोगाची इश्ट जावंक पुरो, कुटमदारां जावंक पुरो, आमची सोडिलां जावंक पुरो, आनी तेय पिडा पिडेंत पडून मरल्यार मेल्यार तितलें दूख जायना, पूण अवचित मरतना आनी ताचें जिवीत इतलें बरें आसतना खंडीत आमकां दूख भोगता. पूण आमी दुखेस्त जावंक नजो, कित्याक ह्या भावाक एक देणें जावन एका कुटुंबान दिल्लें आनी सदांच ताणें ताच्या जिविता मुखार बरें लिसांव वा क्रिस्ती मौल्यांक तो जियेल्लो. आनी आज एकारेकीन दूख जाता तो आमच्या संगता कुडीन आसचो ना, पूण अज्ञान खंडीत आसतलो केदो पर्यंत आमी ताची मौल्यां आमच्या जिवितांत पाळतल्या. त्या खातीर मोगाळ बाबा आनी भयणीनो, एक उतर अशें आसा, जशें जिवीत तशें मरण, ताका साक्ष तुमी सावन आसात. ह्या बाबान खंडीत एक बरें क्रिस्ती जिवीत वा मेलफांगत जावन जियेलां, त्या खातीर ताच्या मोगान ह्या मरणाच्या विधींत भाग घेतात. पूण आमकां हरियेकल्या की मरोंक आसा, हरियेक मरण आमच्या स मरणास उडास करता, आनी हरियेक दीस आमी देवा लागीं मागूंक जाय, म्हाकाय बऱ्या मरणाची कृपा दिवंक. ह्या बाबान खंडीत बरी तयारी केल्ली, कित्याक कालनी पोर आमच्या थंय कारकोळ पारपळ्या गुड्यार जेवी कुर्सावाट जाल्ली आनी म्हाका कळीत आसल्या बरी ह्या बाबान तातूंत पात्र घेतिल्लो तो आसुल्लो आनी बऱ्यान ताणें तयारी केल्या. काल देवान ताका पाटी आपयला आनी खंडीत आमी पातयेतां तो देवाक भेटूंक गेला. जर ताच्या जिवितांत कसली ताणें ताका गोत्तू आसून गोत्तू नासतना कसलीं पातकां केल्यान जाल्यार त्या पातकाचें लेख देव धरिना. पुरो ताच्या बदलाक जें कितें बरें मोन देवाच्या नांवान ताच्या कुटुंबांत जावं ताच्या सळवळींत आयल्यान केल्लें तें बरेंपण देव मानून घेवन सर्गींचें राज आमकां फावो करूं. तशेंच वस्सो भाव ताच्या पोतिनेक, तशेंच भुरग्यांक आनी ताच्या सळवळे आयिल्ल्या सर मोगाच्यांक सदांनीच देवा मुखार एक बरी जिणी जियोवच्याक विनंती करूं. आमेन. घे सोम्या जीवन मोजे जे म्हाका दिले तुवे, ओपुनिता सर्वस मोजे ह्या उन्या वायना सोवे. घे तू सोम्या काईस मोजे ताचे सारखे तुझे मोगान तुझ्या तुझे हे सोम्या जीवन मोजे जीवाका दिले तुवे, वो पुंदिता सर्वस मोजे मोगाचनो. हे आमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेते पवित्र देशा देवाक सर्वेस सर मानून घेव. भोव मोगाळ बापा, आज आमी मातयेक लायता आमच्या आमच्या बाबा हेनरी डिसोजा पासो तूं हो यज्ञ आमी तुका भेटयता. ताच्या अत्म्यांत कसलें स पातकाचें खत उरलां जाल्यार दयाळपणी तें तूं धुवन काड आनी तुजें सुख ससनाक भोगूंक ताका फावो जावं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस पर तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. आमी
वेस्परा थय वो भरता सो वेस्पर आमच्या देवा दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पुद्वेदार आणि ससनाच्या देवा सर खाली आणि सर्वंत जेजू ख्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आम्ही तुका दिन वासो फावो हो काय दोनी तेसो आणि आमच्या फायद्यासो मरणांतलो जीवन जल्ल्या जेजू वरवीं आमकांय भागी पुनर्जिवितासो बरवसो उदेलो मरण कोणाक सुख ना म्हण आमकां दूख भोगता तरी आमार जिवेताची भासावणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थ्यांचें जिवीत सरनां तें बदलता ह्या संवसारांतलें बिडार मोडून वेता आनी सर्गार ससना सोनिवास तयार जाता देखून आतां दुतां भोगता सांगाती आमी तुजी स्तुती निरंतरी गायता पवित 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 दरबारां सो सर्वेस पर तू सर्गाई संसार भला तुझा बापा करस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्याक दडोवन ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणचे तेच परी जेवण जातच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासनी कराराचें हें रगत फातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचें पसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारो तेलें हें म्हज्या उडासा करात भवर्थ सो गुट परगटुया मेलो जेजू जीवन साला जेजू नव्यातोलो बापा जेजूच्या तिका प्रितीमोगांत वडय सर्वेस्परा तुज्या साकरा हेन्री चेखा कुळकर ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन व्हेलोय जसो पवित्रस्थाना वरवीं जेजू बराबर तो मेलो तशेंच ताचे बराबर तो पुनर्जिवन जावं पुनर्जिवनपणास बरवस धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकूळ कर तांकां आनी तुजी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळी मुखामळ पळोवंक फावो कर हांगास जमलेल्या आमा हरी एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता अंकवार मरी देवाचे माये सां जुजतीचो पती भगवंत दमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाचा ससना आमेन। सुम्यान शिकेले मागणे आम्ही आता म्हणता असताना त्याच्या दुखेस्त पतीनेक सल्लेवणीक आणि भुरग्यांक तसो सर्वेस्पर देव शाबीत ह्या संवसारी जिवितान सांभाळून दी आणि आमकां सुमेस्तांक बऱ्या जिविताची कृपा दिवन दी म्हणून बापा कडे आम्ही मागया। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बोगस आनी आमकां ताळेन पडोवं दिवं नाका, पूण वायटांतलीं आमकां निवार, सर्वेस्परा सर वायटांतलीं आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी। सर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्तचें येणें बोरवोशा नत्रेक तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर्व आकांतांतलीं वाटय। सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दम दुतां म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता। आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ। जो जियेता आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक। सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो। एकामेका शांती दियात। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकळूत। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमची काकळूत। देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटेले, आमकां शांती दी, आमकां शांती दी। ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जीवनांत वांटेली जावं कापोवने लाभली आमी सुमेस्त सुभागी। सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना, दोतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली। यात्रिका मी सर जाऊना
कष्ट सलवन गेल्या वास्ता लाभ शांती आता यात्रिका मी सर जाऊन असा भासल्या नवा पायण करता तुझ्या आधारार पाखेता तुझी ससाय मागता प्रार्थया बोदयाल बापा जेजूचा मरण आणि पुनर्जीवनपणाचो संस्कार हेनरी डिसोज आमच्या बापासोत आम्ही आतांचे भक्तीन संभ्रमला ताचे वरवीं तुजो सासनीक उजवाड आणि शांती भोगूंक ताका पावय म्हण मागता त्यास तुज्या पुता जेजूचे नावी मेल्ले कुडीक मातयेक लावचो कायदो बावार्थांचे साले परमाने पाळतना तनया देवाक विश्वासून प्रार्थुया हे आमच्या बावाची आम्ही मातयेक लायता ती विनाशी कूड सर्वेस्पोर भक्तांच्या वर्गांत पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तसो अत्मो भगवंताच्या जम्यान मेळूं अशें मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या पासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या खांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भाग्यवंताचो सांगात ताका फावो जावं देखन बसात आज येणीसाचे पवित्र बलिदान पेटयलो मनादीक बाप जॉन वास तशेंच सहा भेटोवणी केल्लो बाप जॉन बॉस बॉस्को तांचो सुमेस्त हांव उपकार दवरता आज सरल्या आमच्या भावा हेनरी डिसोजच्या आत्म्याक शांती मागोवन हांगासर श्रद्धांजलीची दोन उतरां उलोवंक मुखार येतात श्री विलियम कोडदेरो सांबोस्त्या श्रद्धांजलीची उतरां हांगासर उसारची सरले आमच्या बाबाक सस्सो विशेव मागोवन आमी सातव्या दिसाचे मीस हांगा पोरवा सोमारा दीस सकाळीं 9 वरार दवरलां दुखेस कुटुंबान तुमकां मोगाचें आपोवणें दिलां हांव जावन आसा जीव आनी जिवन कोण जो म्हजे संगी जी येता तो मोरात तरी सस्नाक जी येतलो ओय मोगाचन सोम्या जेजूच्या ह्या उतरांचेर भरोसो दवरून आपणाक देवान ह्या संवसारी दिल्लें जिवीत बऱ्यान जियोन संवसारी आपले मिसांव आखेर करून कालच्या दिसा आमच्या मोगाचो श्री हेनरी डिसोजा ह्या संवसाराक अंतरलो देवान ताका ताच्या ताब्यान घेतलो हेनरी डिसोजाची निर्जीव कूड आमचे मुखार आसा आनी थोड्याच घडयांनी तो आमकां फकत उगडास मात जावन आसतलो ताच्या मरणा रितीच्या ह्या संदर्भार ताचे जिणयेचेर मोटवी जळक दिवचें सवें ताच्या मरणा वरवीं दुखेस जाल्ल्या ताच्या पोतिनेक भुरग्यांक तशें कुटुंबादारांक बुजावन फाटोवचें सवें सरलेल्या हेनरी डिसोजाच्या आत्म्याक शांती मागोवंक हांव तुमचे समेस्तांच्या नांवान खुशी व्हरता मोगाच्यान नारोळी पिरगेजेच्या प्रस्तुत सांबोस्त्या वाड्याच्या फेर्नाजे हांगासर श्री बेंजामीन डिसोजा आनी श्रीमती एप्रेझीन वास हांच्या 11 जाणां भुरग्यां पैकी निमाणो जावन 1762 हेनरी जल्मलो कुटुंबांत निमाणो जाल्ल्यान आवय बापाय सो तशें
भावा भयणीचो मगा आसा तशें कोंडाट्याचो आपुरबायेचो भुरगो जावन हेनरी वाडून आयलो. ल्हानपणांतूच एकदम सादो लजिश्ट तशें कट जावन आसलो. आपले 10वी क्लास वर्याप नारावी हांगासर केल्लें. सुमार 7 वर्सां सांगता हांव आनी तो इस्कॉला वेचें सांगता केलचें सांगता पाट येवचें अवकाश म्हाका आनी ताच्या सांगता म्हाका मेळ्ळा. आमी दोगी बरे शेजारी बरे इश्ट क्लासमेट जावन आसले. हांव आपल्या शिकपण नंतर पयसल्या हुबळेंत एका नवार्दीक कंपनीन तो वावराक सरवलो आनी थंयसर 7 वर्सां ताणें वावर केला. ह्या संदर्भार आपले खुशीचे बोरीक सोदून तो गांवांत आयलो आनी आत्तूर सांलोरेसाच्या पिरगजेच्या सेलिना संगी 13/5/1993 वेर तो तिचे लागीं लग्नांत एक पटलो. ह्या जोड्याक तेगा जाणां भुरगीं पयलें प्रियंका हें काही कांबा हांगासर वावर करून आसा. दुसरें प्रमिळा हें आयले वारस दुबय पावलां तें थंयसर वावर करून आसा. ताका हांगासर येवंक साथ जावंक ना. तिसरो प्रितम आपली डिग्री शिकप शिकोवन आसा. काजार उपरांत आपलें हुबळेंतलें काम सोडून आपली कायम वस्ती कारकळ तरी आपली वृत्ती जिवन ताणें आपल्या मायगांवांत नारावी दीस करूंक ताची अपेक्षा जावन आसून प्रिया इलेक्ट्रॉनिक्स म्हणल्या नांवाची आंगड उक्ती करून नारावी तशें मारोडी ओस्मार ही दोन करंटाची उपकरणां पंप फॅनां मिक्सी ग्रायंडर रिपेरी सर्वीस तशें घराचें वायरींग हाचें काम करून दिवन ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेदभाव नासता ताणें प्रामाणीकपणान भोतुर्तेश्वर तुका स्वागत इसाचें मरण पावल्या सगळ्यां बराबर हांव ह्या विनाशी जिवितांत तुज्या साकराक सबार देणें आनी तुवें भरलोय अशें तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्ता तें भक्तांच्या एकवटाची कुणां आमकां दिली देखून आमी तुका दिनवासता. सर्वेस्पोर आमचें प्रार्थन तूं काकुतीन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसा हांव तीं भावार्थाच्या उतरांनी एकामेकां बुजोवन दिवशी कर अशें क्रिस्त सोवें पावोवन तुज्या सांगता आनी आमच्या भावा बराबर आमी सगळीं सदांकाल जियोंव क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. तुका देवा
सगळ्यांक विशेव घेवन तुजेर विश्वास दवरतल्यांचे फोंड तुवें पवित केले. अशे जरी कुडी निकेपूंक ते उपकारतात तरी पुनर्जीवनपणाचो भरवसो वाडयतात हे आमचे प्रार्थन मानून घे. आपणान तुज्या साकराक शांत विशेव मेळूं तुमचं आमचे पुनर्जीवनपण आणि जिवीत देखून पुनर्जीवन करता तुझ्या मुखामळाच्या उजवाडान ससना प्रकाश बघूंक ताका पावय जो जियेता आणि राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमच्या भावाक ह्या जिवितांत प्रार्थना सरशीन देवान आपयलो देखून मातयेची केल्ली ताची कूड आमी मातयेक लायतांव. पूण मेल्ल्यांतलो प्रथम जिवान जाल्लो ख्रिस्त आमची विनाशी कूड आपले कुडी सारखी अविनाशी करतलो देखून आमच्या भावाक सोम्याचे अधीन करूया. सोमी आपले शांतीन ताका वेंगू आणि निमाण्या दिसा ताची कूड पुनर्जीवांत करूं. आमच्या भावा एनडीडी सोजा पासत आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्त लागी आमी प्रार्थुया. ताणें म्हणलें हांव पुनर्जीवनपण आनी जिवीत म्हाका सत्मंत तो मोराज जाल्यार जियेतलो आनी म्हजे ते जियेता आनी म्हाका सत्मंता तो ससनाक मोरासो ना. लाजरच्या फोंडार तुरडलो सोमी आमची दुखा पुसून काड. तुवें मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या भावाक सस्नीक जिवीत दी. आपले पाप रडलेल्या सोराक तुवें सर्ग बसयलो आमच्या भावाक तुज्या राजांत घे. आमच्या भावाक पवित्र स्नानावर बी नितळ केलो आनी पवित्र तेलान ताचेर तुवें मोर मारली. तुज्या भगवंताच्या जम्यान तूं ताका एकठांय. आमच्या भावा तुज्या कुडी रक्तच्या पवित्र जेवणान बसलोय ताका तुज्या सर्गीच्या जेवणाक बसय. आमच्या भावाच्या मरणा वरवी आमी दुखेस जाले हांव भावार ताच्या बुजवणेन आनी सास्तीक जिविताच्या बरवशान आमकां धैर दी. सर आमी देवाची भुरगीं एक दीस आमचो भाव गेल्लो थंय बापाच्या घरा आमकां वचोंक आसा म्हणलें उडास काडून बापाक उलो मान मागया. सर्वेस्पर आमी तुजे लागी प्रार्थना मरण पावले आमच्या साकराची काकूत कर. आपल्या करण्याची शिक्षा ताका देऊ नका कित्याक तुजी खुशी पळोवंक ताका मोन आसले. खऱ्या भावार्थान हांगा ताका भावार्थान थंय एकवट आयलो तेस परी तुजे काकुतीन सर्गी देवदूतांच्या वरान ताका स्वागत मेळोवंक क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी. देवा तूं भक्ती बरयत मागण्यांक कान दिताय. आज भक्ती निकेपूंच्या ह्या तुज्या साकराक हेनरी डिसोजाक विंचलेल्या संगता सगींच्या सुखांत वांटो लाभय ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी. ससनाचो विषय cha yeah.
We'll be right back.